Praise the Lord. Hallelujah. देव दिता आशीर्वादाने सोडका मगच्यानं व बरोच दीस दिल्ले देवाकार गांधी आम्ही कितलें बरें जावन आसा देवाच्या सन्निधीचेर रावचें ताची उतरां उलोवचें ताची उतरां ध्यान करचें व्हडली ग्रेस्त कशी जावन आसा ही आमेन आमेन हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हे उतर आयकतले समजता तुमचेर देवाचो आत्मो देवान येवन दी आनी हे उतर तुमच्या जिवनांत हरयेफुटी उपयोग करून तुमच्या मतीन घडये घडये देव तुमकां उगडास करून दी म्हूण प्रार्थिता हांव तुमचे सर कितेंय समस्या आसात कितेंय तुमचे कश्ट नश्ट आसात ते सगळे देव ह्या उतरा बरोबर सारके करून दी देवाचे आशीर्वाद तुमचेर आसून दी आमेन आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मगच्यान एके फुटी आमी खंयचें काम करता बिजनेस धंदो येवय या खंयचेय संगती आमी करता हे सैरीक पळयता चेड्याक या चेडवाक खंयचेय आमी काम करता पयलीं आमी आमच्याच इच्छे प्रमाणे आमी आमच्याच कुशीन आमच्याच अधिकारान आपूण बुद्धवंत म्हजे कडेन जाता या कोणाय म्हळ्यार मनशा कडेन इसार न्ही देवा कडेन इसार नासतना देवा लागीं बसनासतना आमी करता जाल्यार एके फावटी आमी सुकून पडटा मनीसी मिसगायड करतात एके फावटी मनीसी तांकां कळीत आसतना संपूर्ण कित्याक देवा इतलें ज्ञान तांकां ना देव सर्व ज्ञानी ताका सगळें कळीत आसा तुज्या जिविताक कितें जाय जें कितें नाका तें सगळें कळीत आसा आनी तो खरी वाट दाखयता आनी खरी वाट वय तुका कितें जाय कितें नाका तो बरें कर समजून तुका बरें कर दिता तो तुज्या जिवनांत तशें कसलेय मुखार येवन व्हडलें आपत्ती विघ्न येनातलें बरी तो तुका सांबाळून व्हरता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अशें आमी जायते बडी एके बडी कशें सुकून पडटा मागीर सुरसुरून कांय प्रयोजन ना मागीर सुरसुरून कांय प्रयोजन ना कित्याक जें एक फावटी वीक बरसलें गी एक फावटी आमच्या जिवनांत व्हडले व्हडले समस्या उदेले गी ते भायर काडचे जाल्यार आमकां मस्त संघर्श करचे पडटा एके फावटी जायना तशेंच हांगा स्टोरी एक आसा तुमच्या मुखार हांव वाचून सांगता एलिशाच्या 2 रायाच्या पुस्तकांत अध्याय 4 38 30 आनी 8 उपरांत हांगासर सांगता एलिशा गिलगालाक फाटीं आयलो तेन्ना देशांत दुकाळ पडलो प्रवादीचो पंगड ताचे मुखार बसून आसतना तांणी आपल्या सेवकाक म्हळें एक व्हड हांडो रान्नीर दवर आनी प्रवादाच्या पंगडा खातीर रांदप कर कोण एकलो भाजी हाडूंक शेताक गेलो थंय ताका एका जातीची रान वाल मेळ्ळी आनी ताणें ती वाल पयलें त्या वाली वयलीं फळां आपल्या वस्त्रांत बांदून व्हरूंक जाता तितलीं कुंडलीं ताणें फाटीं येवन ताचे कुडके केले आनी ते रांदपाच्या हांड्यान घाले ती कसलीं फळां म्हूण कोणाकी कळीत नासलें फळांक सर बरें करना आमी समजून घेया ती कसलीं फळां म्हणून कोणाकय कळीत नासलें जणाक जेवण वाडलें आनी ताणें जेवंक सुरू केलें केल्लें इतलेंच ताणें बोबाट मारली देवाच्या मनशा हांड्यांत मरण आसा आनी तांच्यान जेवंक जालें ना एलिशान म्हळें म्हाका इल्लें पीठ हाडून दिया ताणें तें पीठ हांड्यांत घालें आनी म्हळें आतां लोकांक जेवण वाडा हांड्यांत आतां बादक करचें कांयच नासलें वय ल्हानशी स्टोरी घडिल्ली संगत आनी तो बरो अर्थ आसा एलिशान सांगलें हांडो दवरा आनी तातूंत जेवण तयार करा रान्नीर दवर आनी प्रवादीच्या पंगडा खातीर रांदप करा एकलो गेलो शेतांत आनी कितें हाडूंक गेलो भाजी हाडूंक गेलो भाजी म्हूण बरला हांगासर भाजी हाडूंक गेलो पूण ताका एक गेल्ल्याक एक रानवाल मेळटा रानवाल वय हिंदीन सांगता बनेले लथा म्हळ्यार रानवाल आनी तातूंत एक फळां मेळ्ळीं ताका कसलीं फळां तीं काट फळां ताणें हाडलीं आनी त्या हांड्यान घालीं
ताणें ताची कुडके हांड्यान घाली आनी रांदली केली. मागीर आतां कितें आमी वाचलें मगाचे न्हू त्या हाडिल्ल्या मनशाकच गुर्तून हांगी ताणें कितें फळ हाडलां म्हणून आनी काताल्यांगी कळीत ना. गेलो हाडून आनी रांदलें. ती खंयच्या तरेची वाल कितें कसलीं फळां ताका कळीत ना. बरेंच म्हूण हाडून आयलो तो. आमच्या लायफांत आमी तशेंच करता बिडी बरेंच म्हूण हाडून येता आनी हाडून आयल्या उपरांत आमी सांपडटा. जावं दी आमचे बिजनेस, जावं दी आमचें काजारी जिवीत, सैरीक सोदता आमी. सैरीक सोदता कोणें सांगलें आनी ताणें सांगलें, हाणें सांगलें, मावशेन सांगलें, बापून सांगलें, या त्या भयणीन सांगलें, काजनान सांगलें, अशें म्हणून खंय सैरीक आमी पळयता वयता. तांकांय कळीत ना. तांकांय कळीत ना त्या चेड्या विशयान त्या चेडवा विशयान आनी आमकांय कळीत ना. वय थोडीशी वळख तितलेंच न्ही आसतना थोडे एजंट आसतात. एजंटा पयशांचो मतलब ताका त्या सायडीन मेळटात, ह्या सायडीन मेळटात. ताका कितें पडून गेलां कोणाचें जिवीत पाड जाल्यार तो वयता. ते खंयच्या तरेचें चेडूं आसूं दी तो सांगता असले माणीक संवसारान दुसरें ना. चेड्याच्या विशयान सांगता ओ इतलो बऱ्या गुणाचो चेडो जावंक पुरो तो सदां दीत ताका पुरो ड्रग्स एडिक्ट आसा, या सोरो मद्यपान पिवची संवय आसा, या सट्टा करची संवय आसा, आनी खंयची दुसरे खोटेपणान पिवची सगळी संवय. पूण खंयचें सांगनात ते काजर जाता म्हणसर. ह्या काजर जाल्या उपरांत कळचें, काजर जाल्या उपरांत कळचें पुराय असली कितें म्हणून. देखून खंयची हांगासर वो तो एलिशेचो शीस वचून एक नबी ताचे प्रवादी तो वचून हाडून आयलो. पूण ताकाच कळीत ना. तें पळ कळलें गे म्हणून हाडल्या उपरांत ते वीक म्हणून बोब घाली ताणें खंय हांड्यान रांदल्या उपरांत. तुज्या म्हज्या जिवितांत तशें घडटा जावंक पुरो. देखून मोगाचें न्हू कितें हाडटाय तूं पयलीं चिंतून पळय. पयलीं कोणाक तूं सांगताय खंयच्या एजंटा धरता तें पळय चिंतून. एजंट केदाळे सत उलयनात. तांकां पयशे मेळटा देखून तुजें काम आसा एक एजंट तुका आसा. त्या एजंटा धर. तुज्या जिवितांत तो एजंट आसा जाल्यार तो एजंट, तो बापूय, तो रक्षक, तो सोडवणदार, तो सगळें तोच जावन आसा. पुराय ताचे कडेन आसा. तुका कसली सैरीक जायजे, कसलें बिजनेस जायजे आनी कितें तुका पयशेन जायजे हें पुराय ताका कळीत आसा. तूं आपलें दिसता की ताका धर बेश्टें टायम वेस्ट करिनाका. पयलें आमच्या त्या व्हडल्या एजंटाक, व्हडल्या रायाक, व्हडल्या धनियाक आमी सरेंडर जाय. ताचे लागीं विचारचें तो खंयची खंयच्या वाली लागीं वच म्हणटा त्या लागीं वचचें आनी खंयचें फळ हाडिचें म्हळ्यार ताणें हाडिचें. कित्याक हांगासर सांगता सांज म्हज्या वंजलां 15 सांगता हांव दाखा वाल तुमी पांटे. म्हजो बाप तोटो सुमाली प्रेस जालो दाखा वाल खंयची आनी तुमी पांटे. देखून आमी फळां हाडटा कितें हाडटा पयलें त्या दाखावाली लागीं वचचें. ती दाखवाल जावन आसा परमानंट. तें जावन येता फळां बरें गूण जायचे, बरें चेडो जायचे. आमी ताका पयलें वचून विचारीचें. तो सारको सांगता कित्याक तो देवाचें उतर मुखार सांगता म्हजे सवय रावन फळां दिनातलो हरये पांटो कातून उडयतलो आनी फळां दिवचो पांटो तो बेंडून सवय नितळ करतलो. मुखार सांगता मुखार तेंचो वाक्य सांगता थंयसर सांज वंजलां 15 सांगता म्हजे सवय रावल्या शिवाय तुमी फळां दीक जावचें नात. वय तुमी फळां दीक जावचें नात. तुमी म्हजे थंय रावा आनी हांव तुमचे थंय रावता. देखून कितें फळां जायचे, कितें जिवीत जायचे, कितें सगळें आमच्या जिवनांत जायचे मुखार सांगता म्हजे सवय तुमी हांव दाखवाल तुमी पांटे. म्हजे सवय रावल्या शिवाय तुमी कांयच करूं शकनात. हालेलुया कांयच करूं शकनात तुमी. देखून आमी कितेंय करूंक आसा आमच्या जेजू लागीं रावचें. आमचो जेजू तो दाखवाल ती. देखून आमी खंय वचून फळां सोदून प्रयोजन ना. त्या दाखवाली लागीं आमी फळां विचारून गेल्यार ती दाखवाल बरीं फळां मेळटात. तो आमकां दाखयता. देखून तो सर्वस्व जावन आसा. देवाचें उतर हांगा सांगता इसाया प्रवाच्या ग्रंथांत अध्याय 9 सांगता 9:5 सांगता कित्याक आमकां एक बाळक जल्मला
एक पूत आमकां दिला, ताच्या खांदार अधिकार घाला आनी ताका हें नांव दवरलां, विस्मीत बूत दिणार, पदवेदार देव, सश्टीक बाप, शांती सुकवार. कितें ताचें नांव? विस्मीत बूत दिणार, ग्रेट कावन्सिलर. कावन्सिलींग करूंक आसा, ताचे कडेन कितें विचारूंक तो तुका सांगता. विस्मीत बूत दिणार, बरी शिकवण तो दिता. खंय वचचे, कितें करचें, खंयचें फळ हाडचें, खंयचें रांदचें, खंयचें खायचें, खंयचें न्हेसाचें, हें सगळें ताका कळीत आसा. हें सगळें कळीत आसा. एक पडी वीक बरसलेंगी हांगासर एलिशाचो सेवाक गेलो, एलिशाचो प्रवादी गेलो आनी येयलो. ताका कळीत ना खंयचें फळ घी म्हणून. अशें जाता जिवनांत. जेजू कन्सल्ट केले शिवाय, जेजू कडेन उलयले शिवाय, आमच्या देवा लागीं आमी समर्पण केले शिवाय आमचेच अधिकार वयता. तें वीख घी आनी कितें घी, मरण घी आनी तो सांगता आनी तूं मरण आसा म्हणटा. बोब घालता थंयसर हांड्यान मरण आसा. वय हाडल्या उपरांत मरणी आनी वीख तेंच जालें. मागीर पश्चाताप करून कांय प्रयोजन ना मोगाचें न्हू. म्हज्या मोगाचे भाव भयणीन हें बरें करून उडास दवरा की सगळ्याचे पयलो देव. आमी कितें कितें नाटक करता. इवन आमी तें सांगूंक दिसता, म्हाका लज दिसता आतां. काजार दिसा जाल्यार व्हंकल खंय आसता? ब्युटी पार्लरान. चेडो खंय आसता? तो आनी एका पार्लरान. डायरेक्ट खंय वतात? इगर्जे वतात. कांय म्हणी तांकां सकाळींचें उठोन मागणें करूंक आसा, या वडिलांचे आशिर्वादान जायचे ना, कांय पडून वचूंक ना. पयलींचो टायम आसलो एक. हांव सांगना की पयलीं आतां फरक जाला. आतांय करतात जायतो लोक. सकाळीं उठोन व्हंकल उबी रावतली आनी सगळे आशिर्वाद दिवंक येतली. ते आशिर्वाद मेलकडेनचे बारीक गरजेचें. आतां जाय घी, आतां तुजें ब्युटी पार्लर मात्र तुका आशिर्वाद जावन आसा. आनी तें घेवन वताय थंयसर इगर्जींत बस जालें. मागीर हॉलाक गेल्या उपरांत कालें उरलें ती. थंय डान्स सुरू जालो. एक आमच्या लोकां तें एक थोडी खाली एक सेकंड, एक सेकंड, एक मिनिटी ना खाली देवा सोडचो. पूण आमी हॉलांत आमी एक बरें प्रोग्राम मांडून हाडचे. आतां ते सांगूंक गेले थोडे जावन आमी मागणें करून हॉलां येता म्हणून. ना, तुवें मागणें तें करीचेच. आयले सगळे लोकांनी एक मुडी उबे रावन उणें म्हळ्यार 15 मिनट देवा स्तुती आराधन करचें. आनी तें जावन आसा आमचें जीवन. हर एक काजारी जिवीत सुपळ जायचें जाल्यार 15 मिनटां या सोड. आमकां नाका, आमकां उपगण येता, आमकां लज दिसता, सगळ्याची व्हडली लज दिसता. देखूनच काजर जावन थोडे दिसां भितर फूट पडटा. मागीर आमकां लज दिसना. मागीर धांवता आमी कोर्टाक. प्रॉब्लेम कितें? प्रॉब्लेम देवाक सांडला. देव नाका. पयलो त्या देवाक धरच्या की एजंटा धरलें तुवें. एजंटान तुका फसयलें. बरें फळ हाडून दिलें, बरें म्हूण सांगलें आनी वचून तूं पडलो एकांच्या गुंडयेंत. आयल्या परत सुरू जालें व्हडलें युद्ध सुरू जालें. चेडूं म्हणटा म्हाका रावूं ना, चेडो म्हणटा म्हाकाय नाका. जालें. कित्याक वीक बरसालें. हांड्यांत आतां वीक आसा म्हणून तो एलिशाचो प्रवादी बोब घालता. हाडच्या गी पयलीं ताका गुत्तून येतलें गे. वीक बरसल्या पर्यंत विंगड करूं जाता गे. वीक बरसून जालां, कशें काडटाय तूं आतां? आतां धांवताय गे देवा लागीं. देवा लागीं गेल्यार मागीर तो जाल्यार ते विकाण दिता. मागीर तो विकाण दिता. वय हांगा वीक आसा म्हणटा आनी बोब घाली. एलिशाच्या प्रवाद्यान बोब घाली. आनी कुठलें एलिशान सांगलें इल्लें फीट हाडा. फीट एलिशान कितें केलें तें हांड्यान घालें. हांड्यान घाल्लें कुडलें वीक मायाक जालें. आनी आतां जेवा वाडा, सगळ्यांक वाडा. बरें दादोशी जालें जेवण, बरें मस्त. बरें रुचीक जेवण जालें. पयलें तांकां कळीत नासलें पूण एलिशान तें सारकें गेलें. तें एक जेवणाची संगत. पूण आमच्या जिवनांत ती आमी सुकोवन पडल्या जाल्यार कोर्टा वयच्या पयलें, खंय धांवच्या पयलें, कोणाक कन्सल्ट करच्या पयलें, हांव तुका सोडटा, हांव तुका धरता म्हणचें सगळें पयलें तूं जाल्लें जावन गेलां. आतां एक फीट घालीचें. कळ्ळें? फीट घाल म्हळ्यार हें फीट म्हळ्यार हें न्ही. एलिशा देवाचो मनीस. ताच्या पावरांत, एलिशा देवाच्या पावरांत तें सारकें जालें. तुज्या जिवनांत एक फीट म्हळ्यार देवाचो जेजू क्रिस्त जायचे थंय. आनी ताच्या पावरांत तुजें काजारी जिवीत परतून सारकें जाता. तुवें केल्लें बिजनेस लॉस जालें परतून सारकें जाता. तुवें कितें होगडायलें तें परतून फाटीं येता. तुवें आपलें सदीकरण करून कितें प्रयोजन? कोणाक माल्यांक धरून कितें प्रयोजन? कितलीं खाजनां बरबाद जाल्यांत आज.
कितले जाण गळपास काडूंक आसात, कितली आज बिजनस लॉस जावन आज गळा दोरी काडूंक आसात, आनी थोडी काजारां उरल्यान जाल्यार बारी कश्टांनी. कित्याक पळ हाडच्या पयलींच चिंतून पळय, पळ हाडच्या पयलीं चिंतून पळय. बायलो व्हडले सुंदर बारी बारी सोबीत बायली सौंदर्य पळोवन तूं आज कोणाक काजर जायनाका. चेडो जावन दे एमोशन म्हणटा खाली उद्वेगन वो एकच बुड पळोवन ओ बारी बरें बारी बरें बारी बरें बरें कितें आं तुवें भितरली सबाय पळय. तांतूं वीक आसा गी, तांतूं आनी मरण आसा गी, तांतूं घात आसा गी, तांतूं कितें आसा म्हण पयलें पळय. ಒಟ್ಟು मेळ्ळें पळ म्हणून ಒಟ್ಟು रन वटवाल तांकां फळ मेळ्ळें ते हाडून आयले. तशें ते रन वटवाल कांयच खबर ना, ताजें बॅकग्रावंड घालें गुत्तुना, कोण ती म्हणून गुत्तुना. ताणें सांगलें ताणें सांगलें जालें. पूण जालें जाल्यार हांगा एलिशन केल्लें बरी आमी केल्यार परतून सारकें जाता. वॉस्ट जावन सगळें नाश जावन वचना. कित्याक देव तुजो मोकरचो देव तुका नासावन सोडिना. पूण तितलें जाल्लें गुडलें तूं कोर्टाक आनी खंय धांवताय आनी खंय कोणाची आजी ओडू तें मागीर थोड्यांची संवय आसा ताका वश करूंक हाका वश करूंक खंयच्या पुजारी फाटल्यान धांवताय. आनी ते तुका एक ते पयशे लुटतात, वयल्यान तुज्या घरा भूत हाडून घालतात. आसली स्थिती पयलेंची की काबार जाली. आतां पयलेंच इल्लेशें आसलें, आतां पुरो सगळें कितें वीक विस्तारलें. ते वीक सगळ्यांनी विसरलें. त्या घरांत आसा त्या पुरे संबंद रिश्ते जालें, आवय बापाय लागीं जालें, मांव माय लागीं जालें, आनी आशिल्ले भाव भयणी लागीं जालें, तांच्या कुटुंबान जालें, शेजाऱ्याक गेलें तें वीक. कित्याक एक फळ तुज्या घरा हाडलें तुवें विकाळ, तें सत्यानाश जालें तुजें जिवीत. आनी एक तो जावन चेडो जावन दी, कोणीय जावन दी, हांव सांगचें जाल्यार त्या वीक हाडच्या की पयलें तूं बरें कर पळय, हें वयगी बरें गी. आनी एका वेळा आनी जालां. आतां थोड्यांची काजार जाल्यां, थोड्यांचें आतां सोण सोडचें तशें गी ना. हें तूं आतां शाश्वत परमनंट तें काजार स्थिर उराची जाल्यार जेजू क्रिस्ताक तुवें धरचें. आतां वाचलें कितें तो ग्रेट कावन्सिलर, अद्भुत परमार्श जाता वय, तो बूद दिणार, ताचे लागीं बूद इसार बोस, ताचे लागीं बूद इसार. तो सांगता तुका कितें करचें गी म्हणून. निराश जायनाका, गळ्या दोरी काडून वचनाका, हांव तुका सोडटा, हांव तशें करता म्हणून उडी मारनाका. बाकात ताचे लागीं बोस आनी तो तुका शिकवण दिता. तो सांगता मोगाच्या बाळा तुज्या जिवितांत मस्त कश्ट आयले वय, तुवें पळयनासतना जालें. पूण आतां हांव तुमचेर ब्लेसिंग करता, परतून तुका रियुनायट करता, परतून तुका बांदून हाडटा. हांव म्हजेर विश्वास कर, हांव तुका सांबाळटा म्हणटा देव. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. वय हांगासर एक ल्हानशी संगत हांव सांगता. आतां वाचूंक मस्त लांब आसा ती स्टोरी. दाविदाची स्टोरी तुमी मागीर वाचा. कितें सांग दाविदाची स्टोरी. 2 सामुएल 11 आनी 1 सांगता थंयसर मोठेवन सांगता दावीद एक दीस युद्ध चलोवन आसा युद्ध भुमींत. योआब आनी पुराय तांचे सगळे सैनीक थंयसर युद्ध करनासतात. आनी कराराचे संदूक म्हळ्यार सोल्ल्याची पेटी थंय आसा. ह्याच सोल्ल्याच्या पेटे मुखार दावीद नासलो आनी ताचे वस्त्र सकयल पडले ताका खबर ना. तितलोय मग्न जावन आसलो त्या देवाक, तितलो तो विधेय जावन आसलो. पूण आज मेहलांत न्हिदला, सांजेचो टायम, त्या दाळ तो टायम न्हीद. आनी ताचें काम आसलें तें युद्ध भूमी वचचें. कित्याक करार हें सोल्ल्याची पेट थंय आसा. देवा रेस्पेक्ट दिवना ताणें. देवाक के दाळ रेस्पेक्ट दिनाय त्या दाळ तुज्या जिवितांत वीक ऑटोमॅटीक येता. ताणें देवाक विधेय जावन तो पयलें त्या पेटेच्या मुखार नासून संतोष बरी आनंद बरी जावन देवा होगोळ चिंतलो. आज ताका रेस्पेक्ट दिवना, ताका सोडला ताणें युद्ध भुमीन. देव युद्ध भुमीन तर म्हळ्यार सगळ्यांनी आसा, पूण ताणें आज ताची कॅरलेस केलां, ताका विधेय जावना. विधेय जायनातले कुडले सैतान येवन धरता. आनी हांगा सैतान आयला ताच्या घरा. सकाळीं सांजेर उठून पळयतना ताका सोबित्त चली दिसता, न्हांवन आसली, अर्दे नग्ना, आनी ताचें नांव बेतशेबा. जालें. ही मोटवेन सांगता हांव, कित्याक म्हळ्यार व्हडली स्टोरी ही. ताका पळयले कुडले ताणें ताका दूत धाडलें आनी ताचे रावळेर आपयलें. ताचे संग ताणें लैंगीक संपर्क केलो. हां,
तितले भितर जाल पुराय काम आतां वीक दाविदाच्या कुटुंबांत आयलें. येदोळ म्हणसर दावीद शुद्ध नितळ आसलो, पवित्र आसलो, थोडे केअरलेस वरीत विधेय अविधेयपणा खातीर ताणें थंय वचचें आसलें. युद्ध भुमींत वचोना तो. कराराची पेट म्हळ्यार नवे सोल्ल्याची पेट थंय आसतना वो हांगासर आराम करता. देवाक थंय सोडला म्हळ्यार एका तरेचे देवाक ताणें नेग्लेक्ट केला, देवाक ताणें इन्कार केला. खंय तावून खंय वयर ओडले देवाक ताणें इन्कार केला. गवळो आसलो तो, बकऱ्यांसरूच आसलो, ताका सावलाचें सिंहासन ताणें दिलें. भारी फेमस, भारी व्हॅल्युएबल सिंहासन तें सिंहासन ताका दिलां ताणें. पूण आतां विसरलो, आतां आरामार न्हिदला तो. ह्या वेळार सैतानान साळवता आनी पळय बेतशेबाक ताणें वायट केलें. बेतशेबा हाडणें ते गुरवार जालें म्हूण कळिल्ले कोडले आतां लज आतां मर्याद वता. तो टायम तसो आसलो, मर्याद वता. आतां पुराय काम पाड जाता. कित्याक म्हळ्यार सगळ्या लोकांक कळटा रायाची मर्याद वता. त्या खातीर कुडले ताणें उरिया ताचो घोव बेतशेबाचो थंय युद्ध भुमीन तो बारी एक हॉनेस्ट एकदम बारी इमानदार एक सोल्जर, एक सिपाही, तो कितेंय करूंक तयार आसा. राया खातीर, देशा खातीर मरूंक तयार आसा. तसल्या मनशाक हाणें घात केला दाविदान. आतां उरिया थंय आसा युद्ध भुमींत. ताका वेगवेगळी आपयलो ताणें. कित्याक म्हळ्यार ह्या बेतशेबा ताची पत्नी ताच्या घरा वचून न्हिदोंक. कित्याक हे काळांक आतां तो ताच्या घरा वचून न्हिदना जाल्यार हे काळांक दाविदाचेर येता. देखून आयिल्लो उरिया तो थंय वचना, बायले लागीं वचना. तो कितें म्हणटा, म्हजो राय हांगासर आसा आनी युद्ध चलोवन आसा, ह्या वेळार हांवें मजा मारचें दीस न्ही म्हणून ताच्याच रावळ्यार खंयच्या रायाच्या रावळ्यार न्हिदलो. आतां हें जायना म्हणलो रायान कितें केलें, दुसरे दिसा ताका शीदा परतून ताका धाडलो फाटीं आनी थंय एक लेटर बरोवन दिलें. थंय योआब जावन आसलो सेनापती, मुख्यस्थ, ताचे कडेन लेटर दिलें की ताका मुखार जागो दी, युद्ध भुमीन तो मुखार रावून दी, कित्याक ताणें मोराजें. आनी योआबाक कळ्ळें रायान कितें लेटर बरयलां आनी तशेंच केलें. उरिया मेलो. एक संगत लिपोवच्या खातीर एक वीक भायर काडचे पसत हाका वीक विस्तरण रायाच्या सगळ्या कुटुंबांत आतां सगळें वीक आतां काल एका संगती वचत वीक आतां सगळ्यांनी तें विस्तरलें. उरिया मेलो. आतां नातान येता. नातान सांगता, तुवें केल्ल्या कर्माक हांव आतां वाचून सांगूं वचना, वेळ ना. तुवें केल्ल्या कर्मा लागून तुजेच मेहेलांत आतां तुजीच भुरगीं तुका उलटें रावतलीं. आनी तशेंच जालें मोगाचें. कितें जाता पळय, हांव वेगवेगळी सांगता पळया. नातान आयलो, नातान सगळें सांगल्या उपरांत पळय आतां 2 सॅम्युएल 13 अब्नोन आनी तामार ताचो पूत आनी तामार आनी एका बायलेची धूव, हय, तांचे भितर रेप केलें. रेप जालें गी. दुसरें 2 सॅम्युएल 15-13 दावीद जेरुजलेम जावन पळटा. दावीद आतां जेरुजलेम पळटा आपलें महल सोडून. कित्याक अबसोलोम ताचो पूतच ताका लगाड काडूंक भायर सरलो. 2 जालें गी. आतां 2 सॅम्युएल 15-30 दावीद रडत जैतुनाच्या दोंगरार रडच वेता, दुकां गळून वेता. पळया कसलें एक कर्ग आयलें दाविदाचेर. आपलो पूतच उलटो रावता आतां आनी रडत धांवता वेता तो आनी ताचे मनीस ताचे फाटलाव करणी आसात. तिसरें 2 सॅम्युएल 16:5 सांगता, शिमेय दाविदाक श्राप घालता. येदोळ म्हणसर ताचो उंडो खावन आसलो, येदोळ म्हणसर ताच्या पांयां आसलो. शिमेय आतां उलटो रावता, तो ताका गाळी दिता, ताका श्राप घालता. पळय कसली कर्गां एका फाटल्यान एक. 2 सॅम्युएल 16:22 अबसोलोम उपपत्नी लागीं अत्याचार करता. दाविदाच्या बायलां उपपत्नी लागींच दाविदाचो पूत अत्याचार करता, म्हळ्यार तांकां रेप करता. केदें व्हडलें खर्ग, केदें व्हडलें नालिसाय. रेप करता ताच्याच रायाच्या मेहेलांत उजवाडाक, थंय दिसा उजवाडाक तांकां रेप करता. मागीर आतां 2 सॅम्युएल 18 2 सॅम्युएल 18 अबसोलोमाचें मरण. आतां पूत मरता अबसोलोम. मरण वयर मरण, नालिसायेचेर नालिसाय, व्यभिचार, कले अत्याचार सगळें दाविदाच्या कुटुंबांत भरून गेलें. दावीद स्वता रडलो, कंगाल जालो दावीद.
एक येद ओढलो राई महल सोड धांवता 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 कित्या लागून एकच एक सूख ताणें केली. सूख ताणें केली, वीक ताणें घरा हाडलें. कशें आमी वाचलें, एलिशाच्या मनशान वचून फळां हाडलीं, ताका गुत्त ना. ती हाडलीं, आंड्यान घालीं, तें वीक जावन आसलें. पूण एलिशान तें सारकें केलें. ताणें जेवलें आनी केलें. पूण हांगासर हें सारकें करचें कोणें? हांगासर हें वीक हाडलें आसा आतां. बेतशेबाक आनी ताणें हें करना, ताणें रेप केल्ले भशेनच ताणें ताचे कडेन संभोग करना. आतां सगळ्यान तें वीक आतां सगळ्यान काल एक सुखी खातीर कितले कश्ट येयले, कितले कश्ट येयले, कितले देखून तुज्या जिवनांत वीक येवच्या पयलें सांबाळ मुगाच्या भाव भयणी. मागीर पश्चाताप करून कांय प्रयोजन ना. तुजो रचना, तुजो रक्षक तुका सदांच तुका वाडतो कोण तयार आसा. तूं खंयचे स्थितींत आसल्यार तो बचाव करता तुका. आज तुज्या जिवनांत आसलेले संगती आतां उलयतना तुमच्या संगती आसूंक पुरो, तुमचें जीवन जशें घट्ट जावंक पुरो. आज सत हांव तुमकां सांगता, तें तुमच्या जिवनांतले सगळे संगती आज मायाक जातले आनी परतून तुमी आज एकवटान जियेतल्यात. हें उतर स्विकार कर. जेजूच्या नांवान कितें तुटलां तें परतून घडोवन दी. जेजूच्या नांवान तुमची कंत बेजार मायाक जावन वचून दी. जेजूच्या नांवान तुमी कितें सगळें आज अनुभव करना, दूख, रडणें, कंत, मरण आनी कितें कितें नालिसाय, कितें कितें लज मर्यादेचे दुसरे संदर्भ आसात, मर्यादेचे संदर्भ आसात, जे सगळे आज काबार जावन वचून दी. जेजूच्या नांवान तुम्ही स्वतंत्र, तुम्ही स्वतंत्र. तुमचे देवाचे आशिर्वाद आसून दी. भिवची गरज ना, भिवची गरज ना. जेजू क्रिस्ताक तुज्या घरचो धनी सोमी म्हूण परतून स्विकार कर. कितें होगडायलां तुवें तें परतून फाटी येता. कितें नाश जालां तें परतून येता. कित्याक देवाक साध्य खंयचेंच ना, परतून दिता तो. हालेलुया, हालेलुया, आमेन, हालेलुया. Praise the Lord.